काय सांग साहूकार तुम आगे बढ़ो, मयूर साहूकार तुम आगे बढ़ो, मयूर साहूकार तुम आगे बढ़ो। मान्य कर आज जे विचार जे पळय आसा जे मागच्या काळाक लागून तो आज फुडें सरलेलो आसा तेन्ना तेजे विचार आनी तुजो आशीर्वाद तेजे वाचून सतत दवर। जय श्री राष्ट्रीय देवा। देवी छत्री ओपन करा ना चालू करायला होता भयणाक सगळ्यांक म्हजो नमस्कार। हांगा एक्स 2 कावन्सिलर आसा आनी सगळे खोर्लेचे वॉर्ड नंबर 18 चे लोक सपोर्टान हांगा आयिल्ले आसा। हांव खोर्ले आतां उबो आसा शिमेर राष्ट्रीय देवाक पांयां पडून नाल दवरून फुलां घालून ताजो आशिर्वाद घेवन वॉर्ड नंबर 18 प्रत्येक घरान वचपाची आतां सुरू करता। इतली तांकां जाणीव दिवपाक की येता ते ह्या इलेक्शनाक मे बी 26 एंडाक नाजाल्यार 27 स्टार्टींग तातूंत हांव एक उमेदवार म्हणून रावंक सोदता आनी लोकांचो सपोर्ट जाय म्हणून ह्या कावन्सिलर एक्स कावन्सिलराचो सपोर्ट घेवन तांचे प्रत्येक घरा करता। हांव एक खोर्लेकार, हांव म्हजो जन्म खोर्लेन जाला सो म्हाका खोर्ले बद्दल आपुलकी आसा। हांव बॉनिफायड ग्रीन कार्ड होल्डर म्हणटा पळय तसो हांव खोर्लेचो बॉनिफायड जावन आसा। खोर्लेकारांच्या आशिर्वादाक लागून देवाचो आशिर्वादूय घेतला आनी आतां पसून वॉर्ड नंबर 18 सुरू करता। ताज्या फाटल्यान मागीर वॉर्ड नंबर 17 वतलो, ताज्या मागीर वॉर्ड नंबर 16, तसोच वॉर्ड नंबर 15 आनी शेवटी वॉर्ड नंबर 14 ही खोर्लेचे 5 वॉर्ड हांव
येता ते दिसांनी सोंपयतलो इतलें म्हणटा आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सगळ्या कोल्हेकाराच्या भावा भयणीक हांव वेलकम करता. आज खूब नंबरांचे येयल्ले आसा तशेंच तुका पत्रकारांक वेलकम करता. आज आमकां म्हापशा बदल घडोवपाक आमी दोनूय कावन्सिलर भायर सरलेले आसा. ह्या पैकी आमच्या तो कॅन्डिडेट मयूर सावकार रावता तेणें हावजींग बोर्ड सोंपयलें, आमचो अंसापाट वाडो सोंपयलो. सो हो म्हाका अर्थ पडटा, देवडेकसून आनी देवडेकसून सकयल अनुकूल पडटा. त्या खातीर आमी पयलो राष्ट्रवाद्याचो आशिर्वाद घेतलेलो आसा. अंसापाटान सत्र वाटून सगळे स्टाफ ऑफ लोकल फॉर एवरी हावज कळ्ळें. आमी आतां फक्त तेंची विजीट दिता की कित्याक आमी लाव आमी सांगपाक की आमी आतां म्हापशा फुडें सरलेली आसा विथ कॅन्डिडेट आनी सगळ्यांनी आमकां भरपूर आशिर्वाद आनी तेंचो तेंको दिवन म्हापशा बदल घडोवपाक तेंचो कोल्हेकाराचो आयज आमी आदार मागता. तेंचे कडेन नम्र विनंती आसा आमच्या बरोबर रावची म्हणून. आयज आमी शिगमेर आसात. एक बऱ्या प्रोग्रामाच्या निमित्तान हांगासर जमिल्ले आसा. आनी सगळ्यांक खबर आसा की बाईन सद्या आपले एक म्हापसा बदलचें विजन टूच न्ही तर ह्या आमच्या अख्ख्या लोकां बद्दल त्यांचो जो आपुलकी जी प्रेम आसा ते बी खंय तरी दिसून येतात. आतां पावसाचे दीस म्हटल्यार तांच्यांनी हे बी चिंतले की आमचे जे पायलट भाई आसा तांकां तांच्यांनी रेनकोट दिले. तशेंच आमचे म्हापसा मार्केटान जे वेंडर्स बसता तांकां तांच्यांनी सत्रो दिलो आनी आज प्रत्येकाच्या घराघरान वचून ते आज तांकां एक आपले कडल्यान एक बारीकशी भेट अशी म्हणून हांगासर अम्ब्रेला डिस्ट्रिब्युशन करपाकूय आयज आमच्या वॉर्डांतल्यान स्टार्ट केल्ली आसा तांच्यांनी. हांव इतलें सांगूंक सोदतां की अशी खंयची पार्टी न्ही म्हण जावं खंयचो इंडिपेंडंट अशें कांय मॅटर करना. बट जेन्ना कोण लोकांक खातीर फुडें सरता, लोकांच्या बऱ्या खातीर फुडें सरता तेन्ना आमचो सदींच पाठिंबो आसतलो. आमी भाईक पयलीं सांगलां हेज्यान पयलीं की तुमी कितें तरी बरें करपाक अशें फुडें सरिल्ले आसा आनी आमी आमच्या लोकांक खातीर आमी सदींच आसतले. कित्याक हेज्यान पयलीं सुद्दां आमी लोकांक खातीरूच हांगासर आयज आसा आनी लोकां बरोबरूच आसा. सो हांव मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां हांव म्हाज्या आयज जे वॉर्ड मेंबर्स जे आयज हांगासर एक शॉर्ट नोटीस तांकां दिवन सुद्दां आयज इतली जी तेंच्यांनी हो क्रावड हांगा दाखयला जो एक म्हाका म्हाजे जे उतराक तेंच्यांनी मान दिवन जी हांगा सगळी आयिल्ली आसा त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. हांव अशेंच तुमचे कडेन मागता की अशेंच म्हाज्या बरोबर रावात, आमचो वॉर्ड फुडें व्हरोया आनी म्हापसा फुडें व्हरोया. धन्यवाद.
चेकपोस्ट हाडायचा नाही गाडी महाराष्ट्र यांनी आम्हाला छत्र्या वाटप केल्यात त्यांचे खूप खूप आभार आणि तुम्ही असं सगळ्यांनी त्यांना सपोर्ट करा आणि आम्ही पण त्यांच्याबरोबर आहे. काय म्हापसान पण आमकां नवो कॅन्डिडेट जाय की आमकां असो कॅन्डिडेट जाय की आमच्या लोकां खातीर आमकां कितें करणारो आमकां आनी खरेंच रियली आमकां म्हापसान खरेंच चेंज जाय आमकां डेव्हलपमेंट अक्षरशः आमचे लोक रडटात हांगा एक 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 आमकां असो त्रास जाता पळय ल्हान भुरग्यापणान ते जाणटेपणान आमकां सगळ्यांक त्रास जाता. इतकी वर्सां जाल्लेली आसा आमकां म्हणल्यार म्हापसान अजून कांयच डेव्हलपमेंट जाल्लेलें ना. सो आमकां खरोच चेंज जाल्लो जाय आनी आमकां अपेक्षा आसा की आमचो मयूर बाब आमकां कितें तरी वयर काडटलो असो म्हणून. थँक्यू. लोकांक दिवप जे फकाडांनी आनी कोणाकूय दिला तेणें थोड्यांक अशें मोजके अशें न्ही तेन्ना तेंचे सगळ्यांनी म्हणून चड देवा कडेन मागपाचें चडांत चड बरें मेळूं आनी आमकां म्हापशा खातीर तें मेळचें. खरें सांगचें आयज इतली उमेद जाली खरोखरच हो आमचो खोर्लेकार फुडें सरला म्हापशाचो आमदार जावपाक तेन्ना हेजेसून इतकी हांगा गर्दी पळय हे आमचे फक्त एका वॉर्डाचेच लोक आनी ते वाट पळयतले केन्ना तरी आमकां खोर्लेकारांक न्याय गावता काय म्हणून चड खोर्लेन सगळी उमेद जाल्लेली आसा. तेन्ना आयज तेणेन जे पळय सत्रेचे वांटप केलें ते वांटपान वाडटा वाडटा केदो व्हडलो पावस येयलो सगळ्यांनी म्हटलें बरें जाल्या पावसाक आमकां घरा वचोंकूय बरें पडलें. तर खरोखरच अशें हें आसता अशा वेळार जे पळय दिवप करप योग्य तकली आसता त्या मनशाक तेज्याच कडेन हें काम जाता. अशें हुशार मनशाचें काम आनी कोणा कडेन जमपाचें ना असो हो आमचो मयूर सावकार आसा. एक बऱ्या जाग्यार काम केल्लो मनीस हेका कोणी कितें सांगपाची गरज ना. फाटीं म्हाका कळ्ळें की तेजे बॅनरूच ना केले. हांवें म्हटलें मयूर तूं कांय भियो नाका हे तुका गॅरंटी दिली तेंच्यांनी कोणी तरी काडणाऱ्यांनी आनी तेणेन आतां हांगा आमकां डिक्लेअर केला जेणेन कोणी काडले पळय तेका प्रायज डिक्लेअर केला तेणेन आपले प्रायज मयूर सावकारा कडेन व्हरचें म्हणून. कित्याक तो एक बरो काम करपी म्हणूनच तेणेन तेका उमेद जाली बॅनर काडल्या बद्दल आनी तेणेन तें सोमतेच तेका बक्षीस डिक्लेअर केलें. एक बरो काम करपी तेका दिवकूच जाय काम करिना तेका फाटीं ठेवकूच जाय. कळ्ळें न्हय. शिमेर आसा शिमेर आमच्या खोर्ले राष्ट्रवादी आबा थंय उबो आसा आनी हांगासर आतां एक आमच्या प्रोग्राम जालो एक ल्हानसो प्रोग्राम अन्वीच्या वॉर्डाचे हेजेर आनी आमचे वाटप ह्यो आतां मयूर सावकारान ह्यो छत्रे वाटपचो प्रोग्राम केलो ती हेज्या अन्वीच्या वॉर्डार हेजेर आनी जस्ट 2 भितर आमच्या एका मॅसेजीचेर हांगासर लोक कितलोसोच लोक जमलो की हितूर कळोन येता की लोकांक ह्या फावटी बदल जाय म्हणून लोक ते हितून आतां छत्रे ह्या वार्डार सगळ्या वार्डार आमी छत्रे वाडटले. थोडे वार्डार ऑलमोस्ट वाटलेले आहा छत्र्यो. आतां हे अन्वीच्या वार्डार आयज प्रोग्राम जालो तेन्ना हे छत्रे घेवन लोक वयता पळय घरा तांकां एकूच सांगूंक सोदता की हे छत्रेचो तुमी इलेक्शना कडेन उगडास करचो आनी आमचे मयूर सावकाराचे चिन्ह येतले पळय तेजेर तुमी तो बटन दामपाचो आनी मयूर सावकाराक भरघोस मतांनी निवडून हाडचो. थँक्यू.
घेतलं